गुड मॉर्निंग. आज आमी आसा तालिगांव हांगसर आसा आनी तुमी पळयतात सुर्याची किरणां जेन्ना सकाळ फुडें सूर्य उगवता तेन्ना काय बरी हांगसरल्यान सिनरी तुमी पळोवपाक शकता. माड आसा, शेत आसा आनी सुर्याची किरणां जेन्ना उगवता तेन्ना एक वेगळें हांगसर स्वरूप दिसून येता. ही आमची गोंयची जी ब्युटी आसा ही अशीच राखून दवरपाक जाय. आनी तुमी पळोवपाक शकता काय बरी शेवणीं वेगळे वेगळे तरेची हांगसर सगळ्याक भोंवपाक लागलेली आसा. सो एक सुंदर वातावरण हांगसर दिसून येता. मुद्दम करून लायव्ह करपाचें कारण म्हणजे ही ब्युटी जी आमची गोंयची ब्युटी आसा ही दाखोवपाचे प्रयत्न जे आसा हे आमी करता. सो एग्जॅक्ट लोकेशन तालिगांव. तुमी पळयतात कितली शेवणीं भोंवतात आनी एक वेगळें स्वरूप हांगसर दिसता. कोंबे रडटा ते सुद्दां आवाज येता. जे घरचे जे गांवठी कोंबे आसता हे सुद्दां आमकां तालिगांवान पळोवपाक मेळटा. सकाळ फुडें जेन्ना सूर्य उगवता त्या वेळाचेर कोंबे जे आसता ते सात घालतात सकाळ फुडें. हें आमकां हांगसर आयकूं येता. सो ही आमची गोवन ब्युटी आसा ही राखून दवरपाक जाय. अशीच शेतां भाटां माड जेणे करून आमचें जें गोंय आसा हें सुंदर आसतलें आनी आसाय बीन. सो हें एग्जॅक्ट तालिगांव. तुमी पळयतात काय बरो सूर्य उगवता त्या वेळाचेर कशा प्रमाणे हांगसर जी सिनरी तुमी पळयतात. पळोवपाक सुद्दां एकदां सुंदर दिसता आनी लोकांनी सुद्दां हेजो व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान लाभ घेवचो पळोवपा खातीर. कितलीशीच शेवणीं पळयात तुमी. कोंबे रडटा हांगसर जे गांवठी कोंबे आसा. पोसलेले जे कोंबे असतात घरांनी ते सकाळ फुडें जेन्ना सूर्य उगवता त्या वेळाचेर अशेच आवाज करतात. वेगळे वेगळे शेवण्याचो आवाज येता. कावळे आसा हांगसर.